केलें. नदी पडल्यामुळे ताका भायर पडूंक वचोंक मेळना, वचकच थंय मेळना, हो हायवे हो हायवे पडलो असो जाला, म्हणजे सगळ्या बाजून ताका अडवला पडल्यामुळे सगळ्यांक सांबाळपाक जाय भुरग्यांक. म्हणून तुम्ही सगळे सादूर जावा केअर घ्या, डेअरिंग बिरिंग करपाक म्हणटा. दिता न्ही ते आमकां पसंत ना, आनी आमी झगडटलो जाल्यार तुमी आमच्या वांगडा येवपाची ही आमची मागणी आसा. समजा आता 5,000 आसले न्ही ते 50 रुपये दितले, पण आमकां ते पसंत ना, आमकां ते 5,000च जाय. त्यासाठी आमी झगडटलो तेन्ना तुमी आमच्या वांगडा वचोंक जाय. मरे पळय 2005 हांव जेन्ना हांगा आमदार जाल्लो असोच इशू तेन्ना आसलेलो. हत्ती आसलेलो तो आमच्या मतदारसंघान आयलो. हे हो जो ओंकार जो आयला त्याच प्रमाणे तोय आयलो, पण येदो व्हडली रिस्क आहा ही की गोवोरमेंटान हेजेर बारीकांतल्यान बारीक पळोवपाक जाय आनी लक्ष घालपाक जाय. तेन्ना म्हाजो कार्यकर्तो लॉस जालो, तो एक्सपायर्ड जालो, मेलो ते हेजेर. म्हणून ह्या लोकांनी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आहा आनी ताका आबूजय करप न्ही, ताका आसा तसो तेज्या जाग्यार धाडपा खातीर आमच्या ह्या सरकारान प्रयत्न करता आनी हो प्रयत्न चालू आहा अशें म्हाका दिसता, कोणाचे फॉरेस्टाचे आनी गव्हर्मेंटाचे. आतां हे जे येता जो ओमकार जो आयला ताणें लुकसाण भरपूर केल्लें आनी ती लुकसाणाची भरपाई एकान एक डबल न्ही टिबल दिवपाची, पण तांकां सारको तेंचें जें जें लुकसाण जालां तें भरपाई जावपाकच जाय. हेजे भितर गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाक जाय आनी आसा तसो तेज्या त्या जाग्यार व्हरपाक, तेंच्या हेजे भितर व्हरपाक ह्या गव्हर्मेंटान जागे जावपाची गरज आसा आनी हेजेर सिरियस पळोवपाची गरज आसा. 2005 जाला तें परत जावपाक दिवपाक जायना इतलेंच. सेफ स्टेटमेंट दीत आहा तशें जायना, फोर्स घालपाक पडटलो दोनूय गव्हर्मेंट, कर्नाटकाच्या आनी महाराष्ट्राच्या गव्हर्मेंटाक घेवपाक पडटलो. आमी अशेंच धरून सगळ्या गव्हर्मेंट म्हणजे जे महाराष्ट्राचे गव्हर्मेंट कर्नाटकाचे गव्हर्मेंटाक आमी विस्वासान घेवन सगळ्यांक टीम एक व्हडली तयार करून ते आमी मुवमेंट केली. पण त्याच्या भितरल्यान सुद्दां आमचे लॉस जालेच न्ही. आमचो मनीस गेलो जो फॉरेस्टाचो एक बरो हे कार्यकर्तो आमचो, तें गव्हर्मेंटान करपाक जाय. लोकांनी तर सगळ्यांनी आव्हान केल्लो, आतांच कोणें स्टेटमेंट लोकांनी जे गव्हर्मेंटान सिरियस घेवपाक पडटलें सारकें. अजून पावूंक ना, पावूंकच ना, आमदार एमएलए पावूंक ना बाबू आतां खंयच्यान खंय, पण तो नाच, तो ना एमएलए पावूंक ना, आर्लेकर पावूंक ना. नाही पावपाची गरज आनी ताणें गव्हर्मेंटा भितर आवाज करपाची गरज आहा. आनी तशेंच आमच्या गव्हर्मेंट म्हाका स्टेटमेंट आयला दिसता म्हाका सीएम आलो, पण ताणें पर्सनल हेजे भितर लक्ष घालपाची गरज आहा. गव्हर्मेंटान हें पळोवपाची गरज आहा, हें गव्हर्मेंटान लक्ष घालपाची गरज आहा. मायान आव्हान करता हांव गव्हर्मेंटाक की ताणें जाता तितलें हेजेर लक्ष घालपाचें आनी हें जाता तितलें जो ओंकार आहा ताका आपल्या जाग्यार धाडपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय. आनी जें लुकसाण जें आसा ही पयली हें जें शेतकारांचें लुकसाण जालां आनी जाता तें लुकसाण भरपाई फूल सैम जावपाक जाय. आनी तें अशें तशें दवरून न्ही बारीक हेजे भितर, म्हणजे एक 5,000 लुकसाण जाता जाल्यार तुका काडून 100 रुपया दिवप हें जावपाक जायना. जंय 50,000 जालां थंय 50,000 लुकसाण पावपाक जाय, कारण हें जालां तें एक सारकें. पण हे आतां नुकसानी बी जालां तें बाबू कोण सांगतलो? हांगासर रिप्रेझेंटेटिव्ह ना, तोच पळयना जाल्यार कोण सांगतलो? सरकारा पर्यंत कोण व्हरतलो? कितें आतां म्हाकाच कळना तेजें आतां कितें तें. आतां सरकार पर्यंत पावपा खातीर बाबू हांगा आयिल्लो आसा, ताका आमी पयलीं सांगलें की आमी अशें करता, आमी हेच्या आडी झगडूंक आमच्या वांगडा उबो राव म्हणून. हय, हांव आसा, हे आमचे लोक, आमचो सगळे लोक आमचे न्ही, तांकां हांव सोडून रावूंक शकना. पण हर हेजे भितर म्हाजेंय कॉपरेशन आसतलें, वयल्यान गव्हर्मेंटान जाता तितलें लक्ष घालून आनी ही टीम तेजी फॉरेस्टाची टीम महाराष्ट्राचे तशेंच कर्नाटकाचे धरून तेणी टीम यूज करपाक जाय आनी जाता तितलो रात दीस काम करपाक पडटलें. आनी लुकसाण भरपाई म्हण ती पावपाकच जाय सगळ्या लोकांक. कितले दीस म्हूण ते लोक अशे रस्त्यार आनी हेजेर घरा भितर पाणी न काडू बरोबर. मागीर तेन्ना कितें घालपाचें तेंकां? काराय हाडूंक जावंक जायना, घरां आसा ती तेंकां सोडूंक जायना तेंकां. मेजर आतां 8 दीस जाले ते सोडपा जायना, ते सोडपा जायना. हेच जर विश्वजिताचे किंवा प्रमोद सावंत यांच्या बड्या बड्या नेत्यांचे जर कॉन्ट्रिब्युशन घडलेले नाही ते 2 दिसात हे करतले ते. आमी पेडणेकर आमचो एमएलए तसलो म्हणून अशें जालें, आमी फोंडात पडला. तेजेर खूब खटपट करपाची गरज आहा, रात दीस काम करपाची गरज आहा. तेन्ना आमकां आमी थोडो त्रास काडूना, तेन्ना रात दीस त्रास काडून आमी 2005 ते आमी तेका आस तसो जाग्यार पावले. तशें तेणें करपाक जाय. वायट दिसता सांगपाक सुद्दां, उलोवंक जायना तेचे फाटल्यान भोंवन भोंवन सकाळच्यान थंडी ना. 2 दिसाच्या टायमिंगार आमकां गोरवां सोडूंक जाय आनी मागीर हाडूंक जाय अशें सिच्युएशन जाल्लें आसा. तेची केन्ना रेस्ट ती फॉरेस्ट ऑफिसर आमकां सांगतले, तिची रेस्ट घेतले बाबा आतां गोरवां सोडा, मागीर ती गोरवां तितल्या टायमार चरून हाडूंक जाय, नाल्यार तूं आनी पाटल्यान धरी आनी बांद घाल.